주셨다 마사 무슨데 सर्वेस्पराक सोत्तेलंची कालजा संतोष बरीत जाव सर्वेस्पराचेर आणि ताचे पदवेचेर तुमचे मौन दवरात दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमो आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. ख्रिस्तदय मोगाळ भावना आणि बहिणो सद्या काळासो 30 आयतार आणि देव आमकां आज संदेश दिता. देवासो आम्ही मोग करूंक आणि पेल्यासो मोग देवाच्या आणि पेल्याच्या मोगांत आम्ही आश्चाक देव आमकां आपोवणी दिता. आणि देवासो आणि पेल्याचो मोग करूंक तोसू देव जो मोग जावन आसा तो आमच्या काळजांत ताणे मोग आसा केला ती कृपा ताणे आमकां दिल्या. तर मोगाचे न्हू आईच्या ह्या दिसा देवासो आम्ही मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक देवान दिल्ल्या कृपे खातीर देवाक आमी अर्घां दिव्या. देवासो आम्ही उपकार बावडया आणि घडीभर ह्या वखता ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवं. जर आम्ही सुकल्या अस्कत आम्ही मनशा सैंबाची देवासो सगळ्या काळजान मोनान सक्तेन आम्ही मोग करूंक ना. पेल्याच्या मोगांत आम्ही सुकल्या तर देवा लागचे एकामेका लागचे बोक्सने आम्ही मागया. सांगता आम्ही म्हणया हांव पातकी मधुमेदार देवाक आणि तुमका म्हणजे कधी सर पदवेदार देव आमची काकुळ करू आणि आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितात पावू. Oh,
सर पदवेदर आणि ससनाच्या देवा आमसो बावर्त बरवोसो आणि मोग सडय आणि तुवें बसायलाय ते जोडूंक आमकां फावो जावच्या तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेटय तुजो आणि पेल्याचो मोग करूंक आमकां जाय आसची कृपा दी हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्रत्मेच्या एक पोनांत जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन। निर्गमन पुस्तकांतले वासा सरस्वर मोयजेक म्हणालो इस्रायलाच्या भुरग्यांक अशें सांग परक्यांक कष्ट नाकात वा दग्न नाकात कित्याक तुमी इजिप्तांत परके जावन आसल्यात विधव स्त्रियांक आणि अनाथ्यांक कष्ट नाकात तुम्ही तांकां कष्ट दितात जाल्यार ती म्हाका करेन्स बॉब मारतली आणि हांव तांची बॉब करेन्स आयकतलो म्हजो क्रोध पेटतलो आणि हांव तुमकां तलवारीन जिवशी मारतलो असे तुमच्यो बायल्यो विधव जातल्यो आणि तुमची भुरगीं अनाथ जातली म्हज्या लोकां पैकी कोणीय एकल्या कोणी एका दुबळ्याक रीण दिताना वाडीक दुडू दिताल्या परी करिनाकात तुम्ही ताची कडची वाड घेवची न्ही तुमच्या पॅलसो दगलो तुम्ही आडाव घेतला जाल्यार दीस पडचे पयले तो पाटी दिवंक जाय तो दगलो ताचे एकच नेसण आणि त्याच दगल्यान तो आपले कूड दमता ताचे विणे हेर कितें नेसून ताणें न्हिदचें तो म्हाका बॉब मारीत जाल्यार हांव तांकां आयकतलो कित्याक हांव दयाळ देवाचे उतार हे देवाची उडुपकार करता सर्वे स्पोरा तूस मुझे बोल सर्वे स्पोरस मुझे खड़ा मुझे बुरुज आणि मुझो सोड बोंदा सर्वे स्पोरा हाँ तुझो हांवें आसरो सोदून वेचें खडा तोस मुझे ढाल म्हज्या स्वरक्षणाचें शिंग
कित्याक हांवें ताका उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवारता सर्वेस बोरा हांव तुजो परस मुझे खडप तो सदैव जाम म्हाका तारण दिलेल्या देवाक महिमा जाम आपणे विसलेल्या रायाक वर जैत तो दिता आपले माकलेल्या राजाक धीर मोगान सांभाळता सर्वेस बोरा हांव तुजो मोकरता तूस मुझे भो सर्वेस बोरा हांव तुजो मोकरता तूस मुझे भो सांत पावलून थेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतले वाचप बाबा भयणीनो तुमच्याच आदयाक आमी तुमचे मदें कशें जियेतल्या म्हूण तुमी जनान तुमी आमची आनी सोम्याची देख घेतिल्ली आनी कठीण दगदनी तुमकां सोंसची पडली तरी पवित्र आत्मो दिता त्या संतोशान देवाचे उतार तुमी मानून घेतले अशें मासेदोनियांतल्या आनी आकाईयांतल्या समेस्त भावार्थ्यांक तुमी एक मेल फांक्त जावंक पावल्यात वय सोम्याचे उतर तुमचेच वरवीं मासेदोनियांत आनी आकाईयांत गजत गेलां मात्र न्हय देवा थंय तुमकां आसा त्या बाबार्थाची खबर सुमेज तांच्या कानांत वचून पडल्या हाचे विशांत आमी कांय सांगी जय म्हूण ना आमी तुमचे सरशीं आयिल्ल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीज आनी जिवंत देवाची सेवा करचे खातीर बॉम्ब्यांक सांडोवन देवा थंय तुमी कशी परतल्यात ह्या विशयांत तो लोक सांगीत आसा तांणी मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या आनी येवसो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवारतल्या आपल्या पुताक जेजूक सर्गींतावन तो येताना मेळोवंक कशी तुमी अत्रेगान आसात हेय ते उलयत आसात देवाचे उतार हे देवाचे उपकार सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस बोरा जय सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस बोरा जय सर्वेस बोरा जय जय हांवें तुमकां विसून काडल्यान म्हणटा सो सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस बोरा जय सर्वेस बोरा जय जय सर्वेस पर तुमची सवे आसू तुमचे सवे आसू मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या त्यावेळी जेजून साधू सेवांचे तोंड धंपयले म्हणून आयकोन फारिसेव संगता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें मेस्त्री नियमशास्त्राचो अतिवर्त उपादेस खंयचो जेजून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परासो तुज्या देवाचो मोग कर होस अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेस आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासो मोग कर
ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियम शास्त्र आनी प्रावाद्यांचे उतर बांदोन आसात. देवाचे उतर हे वाखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, साद्या काळासो तिसावो आयतार आनी हांवें म्हळें आयचो संदेश देव आमकां खऱ्या मोगाक आपोवणे दिता. देवासो खरेपणी मोग करूंक आनी पेल्यासो खरेपणी मोग करूंक देवा पळयता. कोरिंदकारांचे पयलें पत्राव स्वर 14 पयली ओळ, 1 Corinthians 14:1. मोग जावं तुमच्या जिनेचो शेवटू. सांत पावल म्हणटा, मोग जावं तुमच्या जिनेचो शेवटू. मोगाळ भावा आनी भयणी, एक मनीस एका रितीरेंत हांगासर आयलो. तो मनीस आयलो म्हळ्यार ताका एक 4 जणांनी उखल नाडलो. जशें आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता, एका हार मारलेल्याक 4 जण वा थोडे जण जेजू सरशीन हाडटात आनी जेजू सरशीन वचोंक तांकां अवकास वा थंय जागो नातल्या वेळार पाकें उक्तें करून जेजू आसले कडेन ताका देवयतात आनी जेजून त्या लोकांचो, त्या 4 जणांचो, ताका हाडलेल्यांचो भावार्थ पळोवन त्या हारी घराक बरें केलें. तशेंच एक फावटी एका व्यक्तीक 4 जण हांगासर रितीरेक हाडटात, ताका सुलोवंक जायना आनी हफ्त्याच्या रितीरेक ताका हाडला आनी हे हाडिल्ले मनीस म्हणटात, फादर ताका हांगा मागण्याक रितीरेक दवरा, ह्या मनशाक आमी जायते कडेन व्हेले, ताणें बरो जाय जय म्हणून थंय हांगा ताका आमी व्हरन मस्त प्रयत्न केला, आतां माने ताका ह्या मंदिराक रितीरेक आमी हाडला, ताणें बरो जाय जय, ताका देवासो मोग कळीत जाय जय, ताका पेल्यासो मोग खरो मोग कळीत जाय जय म्हणून ते म्हणटात. मोगाळ भावा आनी भयणी, ह्या मनशाक जाका हाडिल्लो ताका सोलोंक जायनातलें. आतां ताका कितें जाल्लें? ह्या संवसारांत आमी पळयता, हांव मनीस तरा तरांच्या रितीन मोग करतात. मोग विविध तरांचो आसा, संवसारी मोग वा आमी फिल्मांनी पळोवचो मोग वा मोग करतल्यांचो मोग, करणाऱ्यांचो मोग आनी देवाचो मोग. देवाचो मोग आमी कोणायकी सरी करूंक जायना, जावं संवसारी मोग वा मनशांचो मोग, ताका देवाचो मोग आमी सरी करूंक जायना. ह्या मनशान ताच्या जिवितांत हो मनीस ताका हाडिल्लो. एका काळार तो भायल्या गांवांत म्हळ्यार इंग्लंडांत आसुल्लो आनी हांगासर इंडियान भारतांत एका चेडवाच्या मोगार पडटा आनी हो थंयसर 3-4 वर्सां काम करतासतना ताच्या मोगार तो पडला. ताचे खातीर आनी गोडलेले पयशे पुरा ताका धाडटा आनी 4 वर्सां उपरांत तो थंयसर घोळोन ताचे पयशे ताणें ह्याच्या नांवार धाडन वो पाटी येवन हाचे कडेन लग्न जावंक मुखार सरतासतना तयाराय तो करतासतना हाका कळटा हाचें चेडूं जाच्या मोगार तो आसलो ताणें हाचे पयशे पुरा करशिल्ले आनी ताका जाय जाल्ले बरें तें जियेल्लें आनी उपरांत आनी एकल्या कडेन तें काजारी जाल्लें. आनी ह्या वेळार हो मनीस देदेस्पोर जाता, पाटी कामाक वचना, पियोंक सुरू करता आनी उपरांत सारकें मागणें वा कितेंच नासतना एक बरी वाट धरिनासतना तो पियोन पियोन वाटेर पडटा, काम होगडायता, कुटाम होगडायता आनी वाटेर पडून अखरेक तो ह्या परिस्थितीक पाविल्लो की आपणाच्या घरा वा कोणाय संगतानय घर भायर बस स्टँडांत न्हिदतालो. आनी ह्या वेळार हे मनीस ताका मेळोन ताचे इश्ट ताणें बरो जाय जय म्हणून ताका हाडटात. मोगाळ भावा आनी भयणी, पळय संवसारांत खंडीत जावन आसलो मोग, जायते पटी आमी मोग करता पूण मोग करतली आमचो पाटी मोग करतात म्हणलें आमकां गॅरंटी ना. देवाचें उतर बायबलांतली पयली ओळ आमकां म्हणटा, मदली ओळ, पयली म्हळ्यार मदली ओळ, मदली ओळ जावन आसा. किर्तन 118:8 ओळ
देवाचे उदर आमकां अशें म्हणटा, मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सड देवाक आमी शरण आयल्यार बरें. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास सड देवाक आमी शरण आयल्यार बरें. रोमगरां बरयल्ल्या पत्रांत स्वर्दा 11 म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जेजूक सत्मानतलो कोणूच तो लजेक पडचो ना. आनी हे कडेन किर्तन 71 पयली ओळ, तुका सर्वेस्परा हांव शरणां येता, तूं म्हाका केदींच लजेक पडोवंक सोडिनाय. देखून मोगाळ भवान म्हणून देव आमकां पयल्यान पयलें आस तासो मोग करूंक आपोवन दिता. तर पयल्यान पयलें देवासो मोग, देवासो मोग आमी कसो करचो, ताच्या मोगांत आमी कशें आसचें. किर्तन 73:25 वाक्य आमकां अशें वाचूंक मेळटा, अशें सांगता, आनी संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका. संवसारार तुजे भायर देवा दुसरें कांयच म्हाका नाका. आमी रेतिरेकेल्यांक हांवें एक सवाल करचें, थोडे पोवटी करता. तुमी रेतिरेक कित्याक येतात? वाय हॅव यू कम? तुमी कित्याक आयल्यात म्हणून विचारल्यार म्हणटात लोक विविध जापी दिता. हांव फादर म्हाका एक गरज आसा, ह्या गरजे खातीर मागोवंक आयलां, जावं विजा, जावं एक फुडार, जावं एक काम, जावं एक घर जाय जय, जावं आनी एकल्या भलायकी मेळा जय, जावं कुटुंबान समाधान आसा जय, विविध गरजो घेवन लोक रितीरेक येता. पूण सबार पुडी हांवें विचारचें तांकां, गरजो घेवन आमी येता, पूण कितलीं जाणां तुमी जेजू खातीर रितीरेक आयल्यात? कितलीं जाणां आमी जेजू खातीर मिसाक वता? कितले जाणां आमी जेजू खातीर आमी मागणें करता? जेजू जाय म्हणून एक ताच्या संबंदान आसचे खातीर एक मागणें, जावं मीस, जावं रजार, जावं रेतीर आमी करता. सागुस्तीन ह्यास्त दिशेन अशें म्हणालो, सबार जाणां आसात आज जेजूक वा देवाक लागीं सरतात संवसारी वस्तू मागोन. संवसारांत आमकां हें जाय तें जाय, भलायकी जाय, समाधान जाय, शांती जाय, काम जाय, फुडार जाय. देखून सबार जाणां आज जेजूक लागीं सरतात संवसारी संगती विसारून वा मागोन. आनी तो म्हणटा भोव थोडीं आसात तीं देवाक लागीं सरतात ताचेच पासून, फॉर जिजस सेक. सो देवूच म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय म्हणून लागीं सरतलीं भोव थोडीं आसात. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी आयचो आदेश वा संदेश आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. मातेवस वांजेला वसवर 22:30-7, 30-8 Matthew 22:37-38 जेजू कितें म्हणटा? जेजून जाप दिवन म्हळें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मोनान सर्वेस्परासो तुज्या देवाचो मोग कर, आनी होस अतिवर्तो आनी प्रथम उपादेस. हो अतिवर्तो प्रथम उपादेस. मुगाळ भवान बनी एक गीत आमी गायता, अपुर्बयचें गीत. देवाचो मोग आमी आज नियाळत आसना, देव आमकां ताच्या मोगान आसूंक आपोवने दिता म्हणलो संदेश आमी आज नियाळत आसना. हें गीत भोव जोगतें, तें गीत अशें, जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता, संवसारांत म्हाका कांयच नाका, तुज एकलो सोमिया दिर्वे म्हाका, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. तर आमी नियाळ्या मोगाळ भावा आनी मनी जेजून संदेश आदेश दिला तासो सगळ्या काळजान मोनान आत्म्यान सक्तेन मोग करूंक. सवाल करया, एक सवाल, अशें देवाचो मोग खरेपणी सगळ्या काळजान आत्म्यान करूंक आमकां जाता गे? आमी मनीस, आमी अस्कत,
देवाचो मोग सगळ्या काळजान सक्तेन मोरान संपूर्ण तरान करूंक जायत गी आमकां साद्य गी म्हणले एक सवाल. ह्या दिशेन देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा? जो अंश पहिल्या पत्रांत दावसवर 4:19 1 John 4:19 अपुर्बायेचे आमकां देवाचो मोग संपूर्ण तरान करूंक जायत गी साद्य गी म्हणून आमी विचारतासतना देव म्हणटा पहिल्या पत्रान जुआमच्या 4:19 4:19 देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. देवान आमचो पयलो मोग केला आमी मोग करचो अशें म्हळ्यार मोगाळ भावा आनी भयणी देव आमकां खरेपणी सगळ्या काळजान मोनान सक्तेन तसो मोग करूंक आपोवणेन दिता तर तसो मोग करूंक तो आमकां कुरपाय दिता. देवाचो मोग करीजय तर ताणें आमचे थंय हो मोग आसा केला. आमी प्रयत्न करीजय म्हणून ना, आमी हो मोग परिश्रमान उपजयजय म्हणून ना. आमच्या काळजांत देवाचो मोग आमी परिश्रम वा प्रयत्न करून उपजयजय म्हणलो विशय ना. कित्याक देव आमकां मोग करूंक आपयता तर ताणें आमचो पयलो मोग केला आनी ताचो मोग आमच्या काळजांत ताणें आसा केला ही कुरपा ताणें आमकां दिल्या. देखून आमी देवाचो मोग करूंक सकता. सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या सक्तेन तसो मोग करूंक सकता. कित्याक रोमांकरां बरयल्या पत्रांत दावसर 5:5 Romans 5:5 देवाचें उतर म्हणटा असलो भरवोसो आमकां निराश करिना. कित्याक आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या वरवीं देवान तसो मोग आमच्या काळजांत धराळ घाला. देवान तसो मोग आमच्या काळजांत धराळ घाला. देखून देवाचो मोग करूंक साद्य गी म्हणलें सवाल ना. साद्य कित्याक तो ताचेच वरवीं साद्य. देवान आमी म्हणटा आमकां ताचेच पासत रचल्यान तसो मोग करूंक आनी आमी उपरांत ताचे थंय ताची सेवा करूंक आनी ताचे थंय आमी ससणाच्या ससनाक आसच्याक तर मोगाळ भवानी बीन जायत ते पोटी आमी सुकता. आमकां आमच्या काळजान सबार पोटी देवाचो मोग पयलो वा प्रथम जावन आसना. कित्याक आमी हेरांचो वा संवसाराचो वा आनी खंयच्याचो गी मोग करून वा आमचो खंत आमची खंत हुस्को वा आमची बेजाराय सोडून आज देवाचो मोग आमच्या काळजान प्रथम जावना. मोग करता देवाचो पूण तो पयलो जावंक ना म्हणून आमी थोडे पडी आमकां अशें भोगता. म्हळ्यार एका तरान आमी म्हणचें जाल्यार थंयसर एक धांपान पडलां. सांत पावल म्हणटा एक धांपान आमचे थंय आसा. देखून आमकां हें धांपान आसले वरवीं देवाचो मोग करूंक जायना. कसलें धांपान? धांपान जावंक पुरो सभार संगतींक आमी लोप दवरून संवसाराक लोप दवरून पयशांक लोप दवरून संवसारी ग्रेस्काय वा कितेंगी एक खंत हुस्को कश्ट येवन ते कश्ट वजन चड जावन एका तराचें वजे वा धांपान आमचे थंय आसा. देखून देवाचो मोग करूंक जायना तर आमी कितें करी जय. 2 Corinthians 3:16-18 कुरिंदकारां बरयल्लें दुसरें पत्र 3:16 म्हणटा पूण आमी सुमया थंय पाटी परतल्ल्या वेळार तें धांपान पडोवन वेता. आमी सुमया थंय येता आसतना फाटी पडटना तें धांपान वेता. कसलें धांपान जावं? आज आमकां ह्या परिस्थितीन देवाचो मोग करूंक जायना म्हूण बगल्या रे, पूण मोग करची सकत कृपा देवान दिल्या. आमचे थंय तो मोग आसा केला पूण आमकां जायना. पूण जेन्ना आमी देवा थंय येता हांव फाटी देव तें धांपान काडता. देखून आमी मागी जाय देवाचो. आज मोग करी जाय जाल्यार पयल्यान पयलें आमी मागूंक जाय देवाची कृपा. मागी जाय ताच्या नांवान, मागी जाय ताचें रगत घेवन, मागी जाय ताचे आत्मो पवित्र आत्मो आमी मागता आसतना सडनी सड देवा थंय आमी संबंद आसा करतना आनी अशें मागणें संबंद आसा करून जियेतना हें धांपान वेता आनी देवाचो मोग आमी करूंक शकता. उपरांत आमी म्हणयेत जेजू हांव तुज्या मोगा काशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता
संस्रांत माका काइंस नाका तुंसेकलो सोमिया धीरवे माका चेसू हाऊं तुझा मोगा काशेता। तर मगाचनो हो पहिल्लो विषय देवाचो मोग हाचे विशयान आमी नियाळ केलो। आतां दुसऱ्यान देवान आमकां आदेश दिला आनी हो संदेश आमकां आज आमी पेले असो मोग करी जाय। मातेव संवाजला वसर 22:30-90 Matthew 22:39 आनी दुसरोय ताचे सारको तूं जो करताय तसो तुज्या पेल्यासो वा हेरांसो मोग कर। मगाळ भावा आनी बिनी आमी देवासो मोग करूंक तूं सुकता पूण पेल्या असो आमी करता म्हणलें एक सवाल हांगासर सबार पोडी एक बिस्प आमकां शिकयत आसतना कॉलेजींत वा आमी बायबल देवाचें उतर वा थियोलॉजी देवशास्त्र आमी करता आसतना एक बिस्प आमकां शिकोवंक म्हूण आयिल्लो तो म्हणटा आमी क्रिस्तवां पुरा 420 कित्याक 420 420 म्हळ्यार 1 John 4:20 जुवांचें पयलें भद्रावस्वर 4:20 वळ थंयसर कितें वाचूंक मेळटा आमकां कितें आमी वाचता देवसो देवाचें उतर म्हणटा आमी देवसो मोग करता म्हणून आपल्या भावसो कोण द्वेष करता तो फोडकिरो। जो कोण आपलो आपूण देवसो मोग करता म्हणून आपल्या भावसो तो द्वेष करता तो फोडकिरो। कित्याक आपणाक दिसता त्या भावसो भयणीचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसना त्या देवसो ताणें मोग करचो कसो। देखून मगाळ भावा आनी बिनी पेल्याचो मोग आमी करूंक आसा। तुमी आयकलां जावंक पुरो एक सांत सां फिलीप नेरी सां फिलीप नेरी बारी मोगासो सांत म्हणटात। कित्याक ताच्या जिवितांत एक असलें घडीत हांवें आयकल्लें एक असलें घडीत ताच्या जिवितांत घडिल्लें की ताच्यो दोन बुऱ्यो एक उजवी आनी एक धावी दोनी मोडलेल्यो खंय दोन बुऱ्यो दोनी मोडुल्ल्यो। आतां ह्यो कश्यो मोडल्यात म्हणून ताच्या शिस्तांनी तांकां समजोवना ताका एक्सिडेंट जावना तो खंय पडोवना पूण ह्यो आपापिश कश्यो मोडच्यो कश्यो मोडल्यात म्हणून तांणी सोदूंक प्रयत्न केले वा समजोवंक। देखून ते तो मेल्या उपरांत ताची कूड चीर्ण पळयतात ताच्यो बोरयो कश्यो मोडल्यात गी म्हणून समजोवं। तितल्यार तांकां कळटा हाच्यो दोन बोरयो तांणी कूड ती चीर्ण पळयतना तांकां कळ्ळें हाच्यो बोरयो कुडके जावन कारण हाचें काळीज वड जाल्लें। इंग्लिशान म्हणटात एनलार्जमेंट ऑफ दी हार्ट। सो हाचें काळीज वड जाल्लें वड वड जावन ह्या काळजाक ते जागो नातलो। देखून काळजाक लागीं आसलेल्यो बोरयो त्या काळजाक जागो करून दितात आनी अशें ताच्यो बोरयो मोडतात पूण हाचें काळीज वड जालां। आतांचें काळीज कित्याक वड जालें हाका कारण म्हणटात हो सांत एक मोगाळ सांत देवाचो विशेश तरान मोग करतलो आनी पेल्यासो मोगी तितलोसो करतलो। आमी आयकलां ताच्या जिवितांत आनी एक घडीत तो मीस पिडयत आसतना म्हणटात आजकाल आमच्या फिरगजांनी आमी मीस पिडयत आसतना आमी पळयता लोक थोडे पावटी लेट करून येता मिसाक थोडे पावटी मीस कुमगार कान घेवन थोडी वेची आसात आनी थोडे पावटी ह्या जाग म्हणोंक बरो कुमगार कान घेवन वयता आसतना आळे कुमगार गान घेवन कोणी भायर वचनाकात कुमगार गान गेल्ले बरीत मीस जाल्या शिवाय वचनाकात। कित्याक जुदासांनी तशेंच केल्लें तो जेजू निमाने जेवणार आसतना जुदास अर्द्या जेवणार उठोवन गेल्लो। सो तुमी जुदासा बरी जायनाकात म्हणटात पूण आमी कितेंय सांगोंक पुरो अशें पूण हो सांत एक दीस ताच्या इगर्जेन मीस बिडयत आसतना एकलो तो कुमगार कान गेल्ले बरीच सीदा भायर गेलो खंय। देखून हांणें दोग आलतार भुरग्यांक सांगलें दोन वाती काण घेवन तो भायर गेला ताचे सांगता तुमी वसा म्हणालो खंय। तितल्यार हे आलतार भुरगे ताणें ह्या फिलीप नेरीन सांगता आसतना ह्या मनशा सांगता वाती काण घेवन येता आसतना त्या मनशाक राग आयलो तो पाटी आयलो आनी पदरापाक म्हणालो खंय फिलीप नेरीक फादर तुवें अशें करचें सारकें न्ही। आलतार भुरग्यांक दान्न म्हजे उठूक येवंक सांगचें सारकें न्ही। तितल्यार फिलीप नेरी म्हणालो तुवें कुमघार घाण घेवन आनी त्या वेळार जेजू तुज्या काळजांत आसा तुजें काळीज जेजूचें ताबेर ना केलें जालां
देखुनु तें तबेरनाकल मुन विसरन जेजू आसा मुन विसरन तुवें उठोनो सिदावेचे सम्मानी देखुन हांवें चिंतलें तूं मुनी उठोन गेलोय देखून हांव धर भुरग्यांक दान्न दोन वाती थोडो वेळ म्हणी तुजो सांगात ते करून दीत कित्याक ते जेजू आसा म्हणलें तुका समजून दी म्हणले खातीर हांवें धाडलो पळया मोगाळ भाव आनी म्हणी तितल्यार तो मनीस ताका तो चिंतूंक पडलो तें समजलें मोगाळ भाव आनी म्हणी आमी म्हणचें आतां जे सुमयान आमकां आदेश दिला पेल्या सोमो करूंक हेच्या वाचपांत पळया पयल्या वाचपांत निर्गमन ग्रंथावसर 20:2 20:1 and 20:4 वळ एक्सडस 22:21 विधव स्त्रियांक आनी आनातांक कसली नाकात म्हज्या लोकां पैकी कोणीय एकल्या दुबळ्याक रीण दितना वाड घेनाकात वय विधव स्त्रियो आनात दुबळ्यांक विशेष मोग आमी करी जाय पेल्याचो मोग म्हणटा आसतना सगळ्यांचो करूंक आसा पूण देव प्रत्येक तरान विध्वींसो अनाथांचो दुबळ्यांचो विशेष मोग करता प्रिफरन्शियल लव देखून आनी एक लेखा आमी बरें करचें अन्याय करिना जावचें तें पेल्याचो मोग केल्ले बरी जाता देखून मोगाळ भावा आनी म्हणी आयचो संदेश आमी घेवया एक देवाचो मोग करूंक आनी एक पेल्याचो मोग करूंक आनी हाका आमकां कुरपा जाय सांपावल करीन घरां बरयल्या पयल्या पत्रां दावसभर 13:13 वळ म्हणटा आनी निमाने सांपावल म्हणटा अशें आसा बावर्त बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात आनी हांचे मदें मोग श्रेश्ठ जावन आसा मोग वर्तो जावन आसा देखून आमी मोगाळ बाबा आनी बनी आनी एक सांत म्हणटालो जॉन ऑफ द क्रॉस कुर्सोसो जुवांव आज आमकां देव ह्या संवसारांत आसा मोगांत आसूंक पेल्याचो मोग करूंक आपयता तर कित्याक हो सांत कुर्सोसो जुवांव म्हणटा आमच्या जिविताच्या खेरीक आमची झडती केवल मोगाचेर जातली वी वील बी जज्ड ओनली ऑन लव एक देवाचो मोग आनी एक पेल्याचो मोग जे कितें आमी करता देवाच्या मोगान आमी केलां गी आनी पेल्याच्या मोगान आमी केलां गी हाचेर आमची झडती जाता देखून आमी मोगाळ भावा आनी बिनी दोळे दामप्या आनी मागया तो जेसू ह्या युवकरिस्तांत आमचे कडेन उलयिल्लो आस उतर दिल्लो देखून मोगाळ भावा आनी बिनी ह्या युवकरिस्तांत आमी आतां मागया जेजू आज आमचे कडेन उलयिल्लो ताचें उतर दिल्लो आनी आमकां मेळोंक येवचो ताचें मासर्गत दिवन आमकां पोशण करचो ही कुरपा दिवं ताचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक आमकां कुरपा दिवं आशिर्वादीत करूंक मोगाळा स्मया तुवें म्हजो मोठ्या रितीन संपूर्ण तरान मोग केलाय म्हजे पसत तुवें आपलो जीव सयत दिलाय आपलें रगत वरयलाय त्या रगतान म्हजी पातखां पिडा शिडा तुवें काडल्याय सुम्या ह्या पसत तुका अर्गान दिता हांवें तुजो मोग करूंक तुज्या मोगांत हांवें जियोंक आनी हेरांचो आनी पेल्याचो मोग करूंक म्हजे थंय तुवें कुरपा आसा केल्याय आनी हो खरो मोग आसा केल्ल्याक तुका अर्गान दिता आसतना तुजो तसो पेल्याचो मोग करूं म्हाका शिकय तुज्या रक्तान म्हाका धुवन काड म्हजें तें आसा तें धांपान तूं पयस कर धुवन काड आनी म्हाका आशिर्वादीत कर तुज्या पवित्रत्म्यान म्हाका भर पवित्रत्म्या वरवीं तुवें आसा केल्लो तो मोग म्हजे थंय जिवो कर सदांच सुजो आनी पेल्याचो मोग करूंक म्हाका कुरपा दी हें मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सोम्या तुका देव इते हाव जाव कारीक मुझी हाता बोटा सोरूं तुका हाडू येता हाव मुणो दाका सोरूं तेनी तुझा मोगाशी सोम्या तुका देव हाता बोटा सोरूं तुका हाडू
हाता बौरा फूल कर तू तो सुफूल दैवी दया हाता तुझा मुझा बाबिनो मुझा नितुम छे बलिदाने सर पदवेदार दे बाबा पाक मन तदस ले जामुन मगात हे तुम चाहतन ले बलिदान अपल्या मना कने महिमे अमशा अन्य अपवित्र बेचा अदावा सर्विस पर मनन घेऊ महिमा वंदे वामशा बापा तुका आम्ही मिटयताव त्या देण्याचे तुझी दिष्ट घाल अशा आमच्या सेवेवरवीं तुका अधिक महिमा आम्ही देऊ पाव तुझो मोग आनी पेल्यासो मोग करूंक आम्ही पावू हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळसा उबारुया सर्वेस्परते उबारता सर्वेस्परा कामच्या देवा दिन वासुया पोषामी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरानी सासनाचा देवा सर काळ्यानी सोरतय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमया उर्मी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो तुझे सुवे आम्ही जियेता भोंवता वाणी आसा आणि या संवसारांत आसतना नैस तुजो मोग आम्ही भोगता बगार सासनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुझ्या पवित्रात्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रात्म्याक आमी घेतला देखून सासनाक आमकां मेळटलो त्या पास कसो गुट बघूंक आमी बरवशान रावता त्या पासो दादा देवदूतां बराबर तुझे अजा पांच्या पदवेची दिनवाशी काळ जाणा आमी स्तुती गायता बापा क्रिस्त तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक दडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कोड आनी रगत आपले कुशेन कस्मरान सुसूंक वेच्या आदिताने उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पणची तेच परी जवान जातस तने कालस घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी करारचें रगत पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत
आणि स्मेस मनशां बसो तें वाडवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गुट पर गटुया सुनिया जीजू तुझे मर आमी सवायं ता तुझे बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत असो उंडो आणि सर्वांची काल सुखा समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाजता आणि जेजूची कुणाग सेवतले आम्हा समेस्ता पवित्रत्म्यावर एकठाय कर मन आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विसारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसिस आमच्या भगवन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या या जागी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पनस बरस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची सुम्यांग सरजरासल्ला हरी एकल्यांची तूं दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे तिसो पती भगवंत धर्मदूता आणि सोर काणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष सावन सांदार नोळ आणि सान जोसेफ तांचे बराबर ससनच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूतय पवित्रत्मेच्या एक पोनांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुम्यासो देवासो खरेपणी आम्ही मोग करूंक आणि पेल्याच्या मोगांतही आम्ही जियोंक तस देवासो आदेश आम्ही आज घेत असतना तशी कृपा तसो आधार आम्ही मागया. आमच बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे राज्य तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारात जा आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमका दे आणि आमची शिष्यांना दोषिता तशी आमची पक्का भोगोस आणि आमका पळणे पडू नका पण वाईटांतले आमका निवार. सर्वेस्परा सोर वाईटांतले आमका निवार दयाकुणिया जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आणि आमच्या सुडवंद राजेचो क्रिस्तचे येणे परवशानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेश्टेंतली गूण कर सैतनाच्या दुस्मणाच्या पासांतली सुटय आणि सोर आकांदांतली आमकां वाटय कित्या रस वड की पदवे क्रिस्ता तुझे जशें सांग म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्तेचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिनेक वटान सांबाळ. तुमची येत्या राज वडचलयता आई ससनाच्या ससनाक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसू. एकामेका क्रिस्तची शांती दियात. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढते रे आमची ताकद करे. देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढते रे
टाकूत के देवाजे शेरिये सुमसाराजे पाप करते रे आम का शांति दे बाबिनो पळया सुमी जेजू ख्रिस्त आमचो मोग केल्लो आमकां आयज अशा मोगान पेल्याच्या मोगान जियेवंक आपोवणी दिल्लो देवाची शेळी संवसाराचें आमचें बाप करता ती ह्या शेळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी ख्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आमचे खातीर दमदमीत परमळाची बली कशी आपणाचीच देवाक भेटोवणी केली प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा तर जे खुणे रुपान आमी संभ्रमून घेतला ते ह्या जिवितांत सतन आनी सर्गार संपूर्ण आमकां मेळा शें कर ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून येयात जेजूच्या आनी पेल्याच्या मोगान तुमकां धाडता देवाचे संगी कर्या नामा माहिती आमच्या तारो ताजी लागी सेया तिच्या मोगान वाढते आमका बचावेची संगी कर्या नामा माहिती आमच्या तारो ताजी लागी सेया तिच्या मोगान वाढते आमका बचावेची केदे वरते तिच्या मोगान वाढती आमकां बचावेची परगणते सुगंधाचे मोठे राया प्रत्ने हाडचे देवी फळ दिवचे विजी सरते पावतात भस्मों सरचे आपे आमच्या तारो ताजी लागी सर्या तिच्या मोगान वाढती आमकां बचा
ಕಟ್ಟಿ ಅಂಗಿ ಅಲ್ಫೋನ್ಸೋ ಮೂಡ್ಬಿದ್ರಿ ತಾವ್ ಅವ್ ಆಗಸ್ಟ್ ಆಗಸ್ಟ್ ಟೆಂತಕ್ ಸೌದಿ ತಾವ್ನ ಇಲ್ಲಿ ಅವ್ನು ಸೌದಿ ಕಾಮ್ ಕನ್ನಸ್ಲಿ 7 ಇಯರ್ಸ್ ಅನಿ ತಜ ಪ್ರಮಕ ಆಗಸ್ಟ್ 20th ಕತರ್ ಹೊಸಂಗ್ ಅಸ್ಲೇ ವೀಸಾ ಅನಿ ಫುಲ್ ರೆಡಿ ಸರ್ಲಿ ಅನಿ ತ ನಿಮಗ ಟಿಕೆಟ್ ದಟ್ತಾ ಮುಳ್ಳಿ ಟಿಕೆಟ್ ಕಾಲೇ ಮೇಡಮ್ ಗೊತ್ತು ನಾ ಮಸ್ತು ಡಿಲೇ ಜತಲಿ ಡಿಲೇ ಜಾನ್ ಜಾನ್ ಏಕ್ ಮಹಿನ ಝಾಲ ಏಕ್ ಮಹಿನ ಝಾಲ ಮನಂತ ಅವ್ನು ರೀತಿ ಲೇಕಾಯಿಲಿ ಅನಿ ಮಗ ದುಸ್ರೆ ದಿವಸ ಮಗ ಮೇಲ್ ಐಲೆ ಮಗ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ತಣಿ ದಡ್ಲೆ ಕತರ್ತಾವ್ ಅನಿ ಏಕ್ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಾಚೆ ಆಫರ್ ಜಾವನ್ ಅಸ್ಲೆ ಅನಿ ಮಗ ಇತ್ಲೋ ಸಂತೋಷ ಲಗಿ ಆಮೇಲೆ ದೇವ ಕರ್ಗಂದಿಲೆ ಅನಿ September 26th ಮುಝ ಜಲ್ಮ ದಿಸ್ ಅನಿ ತ್ಯಾ ದಿಸ್ ದೇವ ಮಗ ಗಿಫ್ಟ್ ದಿಲೆಂಗಿ ಅವೇ ತ್ಯಾ ದಿವಸ ಜಾಯಿನ್ ಜೈಜೆ ಮನೋನ್ ಅವಾಗ ದೇವಕ್ಕೆ ಮುಸ್ತು ಅರ್ಗಂದಿತ್ತ ಪ್ರೇಸ್ತಲ ಮೊಗಚನು ದೇವಿಗ್ಲೋ ರಿತಿರ್ ಮಂದಿರ್ ಕಾರ್ನಾಡ್ ಮುಲ್ಕಿ ಪಟ್ಲ್ಯ 13 ವರ್ಷ ತಾವ್ ಶುಭವಾರ್ತಾ ಪ್ರಸಾರ ಕರ್ಚೆ ಕಾಮ್ ಕರಿತ್ ಐಲಾ ದೇಖೋನ್ ತುಮ್ಕಾ ಅನಿ ತುಮ್ಚಾ ಅಮೋಘಾಚಾಂಕ ಅಮ್ಚೆ ಸುವೇ ಮೇಳೋಂಕ್ ದೇವಾ ಕರ್ಗಾಂದಿಂಕು ತುಮ್ಕಾ ಮೀ ಮೋಘಾಚೆ ಅಪೋನೆ ದಿತಾಂ.